ब्रिटीश प्राधिकरणाकडल्यान पांचवो बावटो मेळटकूच सुरू जातल्यो ऑक्सफोर्ड युनिव्हर्सिटीच्या वासिनाच्यो चांचण्यो। भारता बरोबर केल्या भागीदारी सरकारी एनओडी मेळ्ळ्या उपरांत सेरूम इन्स्टिट्यूटच्योय सुरू जातल्यो चांचण्यो। शाळा परत सुरू केल्यो जाल्यार भुरग्यांचे जिवीत घालतले धोक्यात, काँग्रेसीची सरकाराक शिटकावणी। भुरगीं शिक्षक आनी स्टाफाची जबाबदारी सरकार घेतले हय, विचारता प्रश्न। गोंयांत पावसाची आनीक कांय दीस हजेरी, पोरू परस अंदू पडलो 34% चड पावस। फुडले आनीक कांय दीस सेगीत पडपाची शक्यताय, म्हणटा हवामान खातें। येवकार हांव संदीप पिळगांवकर। पळयात खबरो विस्तारान। बॉलिवूडच्या ड्रग्स संबंदांतल्या वेव्हारांत गोंय घुस्पालां। हे फकत दर्यादेगावयल्यान वाठारांनीच चल्लां असो आयज मेरेन लोकांचो समज आसलो, पूण नार्कोटीक कंट्रोल ब्युरोन नावेलीच्या एकल्याक उखल्ला, देखून थळाव्यांनी अजब उक्तायला। नावेलकारांक ह्या विशयाचेर कितें म्हणपाचें आसा पळयात। एक्चुअली आमकां नावेली विलेज पंचायता हो आतां भुरगो जो वायट धंदो करतालो ड्रग्साचे, तेजेर आमकां खूब दूख येतालें आमकां नावेली विलेज पंचायतान। पूण हाचे आमी फाटले हे परस पयलीं जेन्ना आमगे लोकल MLA आमी पंचायतान सरपंचान जावन आमी एकठांय जावन हेचे निश्चेत मारलो आनी आमी पुलिशीकूय जायते फावटी इन्फॉर्म केलें। पुलिसूय जायते फावटी तांकां धरपाक म्हणून खूब तपस करताले आनी हो जे वायट ड्रग्साचे धंदो करून हे आमचे बरे बरे भुरगे वायट रस्त्यार येतात ते आमकां नाका जातात, ते करूंक आमकां बरें न्हू। सो हेजेर आमी तांकां जायते फावटी नदरे मुखार हाडलें, हाचेर तुमी मातशें लक्ष घालचें म्हणून आनी हाका स्ट्रिक्ट एक्शन घेवन असले वस्तू जाता त्यो बंद करपाक वावरपाक। पूण एक सायडीन आमकां नावेली येवन हे आमकां सांबाळून आमच्या विलेजीकूय खूब वायट अशें जालां। कित्याक ह्या भुरग्याचे आनीक आसा न्हू हेच्या आदीं ताका आनीक एक फावटी कुडतोरेच्या गांवांत असली केस जाल्ली, सो हे भाशेन तेणें एक केपी सांपडलो, दुसरे केपी जाल्ले आतां हांव मागता हे फावटी ऑथॉरिटीज तेजेर सारकी चड स्ट्रिक्ट एक्शन घेवन। काल जी हांगा पुलीस येयल्ले बॉम्बेचे NCBचे तेजेर कित्या खातीर येयल्ले आनी कितें आसा तुमगे आज? हे काल येयले ते पुलीस हिंगा NCBचे काल सकाळी येयल्ले ते पयले चोरिले आख्या बिल्डींग सकाळ येयले आनी मागीर ते आज ते सुशांत सिंग जो बॉलिवूड एक्टर बॉम्बे तेगे ड्रग्स पेडल ते हिंग गोंय सप्लाय उदक हिंग धरून येयले ते काल आनी आम जाते गांवांत आयकले ते दोन आता हे आख्या गोंयांत हे तो बॉलिवूड एक्टर आले। मुंबईच्या NCBन म्हटल्यार नार्कोटीक कंट्रोल ब्युरोन 23 वर्सां पिरायेच्या करमजीत सिंग आनंदाक शेनवार दिसा सुशांत सिंग राजपूत केसी संदर्भात धरलो। तो ड्रग्स व्यवसायात घुसपला। डायवन एंथनी फर्नांडीस आणि मुंबई दादरचे आनीक 2 जण ताब्यात घेतल्यात। पवईचो अंकुश अरेंजाय NCBच्या ताब्यात आसा, जाणें करमजिता कडल्यान अनुज हेका ड्रग्सची पुरवण केल्ली। गोंयच्या NCB सब झोनान क्रिश कॉस्ताकय धरल्याचे एजन्सीन सांगला। गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान रमेश नायक रावत। पत्रादेवी एक्सायज चेक पोस्टार आयतारा फातोडेर पुलिसांनी व्हडा शिटोकसाणेन सुमार 9 लाखांचो सोरो धरलो। विस्की आनी बियरीची बॉक्सां भरून हो ट्रक महाराष्ट्रात वयतालो। काळखाचो फायदो घेत ट्रक ड्रायव्हर पळोवन गेलो, पूण एक्सायज विभागान सोरो जप्त केला। नेवीचें नांव वापरून सोरो व्हरतात अशी खबर पेडणे पुलिसांक मेळयली, म्हणटकच तेंच्यांनी ते दिश्टीन सगळ्या वाहनांचेर नदर दवरपाक सुरवात केली आनी हो ट्रक सापडलो। आयतारा फातोडेर 4:30 ही घडणूक। MH04JU 2243 हो LP ट्रक बॉक्सांनी माल भरून महाराष्ट्रात वयतालो। नेवीचें सामान व्हरता अशें ट्रक ड्रायव्हरान चेक नाकेर सांगलें, पूण पुलिसांनी ट्रक आडावन कागदपत्रांची तपासणी सुरू केली। दुबाव आयिल्ल्यान पुलिसांनी माल तपासपाक सुरवात केली जाल्यार व्हिस्की आनी बियरीचे बाटल्यो सापडल्यो। पुलिसांनी बेकायदो सोरो ताब्यात घेतला। पळून गेल्ल्या ड्रायव्हराचो पुलिसांनी तपास चालू केला। ही गाडी सकाळी 4:30 सुमार हांगाल्यान वयताली 5 जाताली। खंय वयताली? महाराष्ट्रान वयताली, पुना वयताली। तेन्ना आमी तिका हाडयली, आमी पावस भरपूर पडटालो तेन्ना आमी हाडयली आनी तांकां विचारलें गाडयेन कितें आसा, तर म्हणून गाडयेन नेवीचें सामान आहा। नेवीचें सामान आहा, कसलें सामान आहा, चप्पल दाखय म्हणून चप्पल पळयताले तेंचे हाऊस होल्ड बोट जाल्ले, ते बेंगलोरच्यान पुना वयताले, बेंगलोर कॅन्टीन टू पुना गेल्ले। ताका आमी विचारलें जाल्यार तो म्हणलो आमकां ती गाडी वचोवं नाका नेवीच्या, आमी आमकां मातसो डावट लागलो की नेवीचे आहा जाल्यार म्हणजे आमी पळोवया तुजे डॉक्युमेंट सारके ना म्हणून हांवें ताका विचारलें। तेन्ना एक म्हटलें आमी वचून पळोवया, पावस थांबला तो आमी गाडी ओपन केली आनी पळयली, पळयता जाल्यार भितर एक काशी हे बियर दिसली आमकां।
वचून हे केलो पळय तर काळोखान सकाळी फुडें 4:30 तो ड्रायव्हर निघलो खंयतरी. जाल्यार आमी धरले आनी ताका आतां वयता जाल्यार टपलार तेजे सगळें फेक आहा. विस्की आहा B35 आनी बियर बॉक्स आहा 52 बॉक्स किंगफिशर बियर. हय कॉस्ट कितें आसतलो अल्टिमेटली आहा एक 9 लाखाचो. गोवा 365 खातीर पत्रदेवीच्यान संदीप कामोलकार. गोंयांत पावस आनीक कांय दीस मुक्कामाक रावपाचो आसा. आतां मेरेन गोंयांत 362 सेंटीमीटर पावसाची नोंद केल्या. दर वर्सा परस 27% चड आनी पोरूच्या पावसा परस 34% अदीक. 12 सप्टेंबरा मेरेन गोंयांत मध्यम पावसाची नोंद जाल्या. केप्यां 9 सेंटीमिटराची पातळी गाठल्या जाल्यार सांगे आनी मडगांवां 7 सेंटीमीटर पावस पडला. पोरण्या गोंय आनी सांखळी 5 सेंटीमिटराचें अस्तित्व दाखयलां. फाटले 3 दीस जाले गोंयांत पावस झडत आसा. There are a few systems that is going to enhance the rainfall activity over Goa. That means the same conditions are going to persist for almost complete week. There is a low pressure area that has formed over Andhra Pradesh coast, and there is one more that is to form by around 17th of September. So these systems are going to keep the rainfall active over Goa. Most of the stations are going to get moderate rainfall, and isolated stations, that means 1 or 2 stations over North and South Goa districts are going to receive heavy rainfall during this period. Heavy rainfall is rainfall exceeding 6 centimeters and less than 12 centimeters in 24 hours. The main system, like I mentioned, that is going to enhance or keep the rainfall activity over Goa is the low pressure area that is going to form over Bay of Bengal and the one that is already existing over Andhra Pradesh coast. Regarding the cumulative rainfall over Goa up to now, Goa has recorded a total of 362 centimeters of rainfall against a normal value of 282 centimeters. That is 29% higher than normal. But last year in 2019, on same date of 2019, it was 34% higher than normal value. There are no fishermen warning within 75 kilometers from Goa's coast, but beyond that distance, that is beyond 75 kilometers, there is a set of warnings. The East Central Arabian Sea, Southeast Arabian Sea, and the region just off coast of Kerala, Karnataka, and Lakshadweep. All these regions have warning of squally weather and winds reaching 45 to 55 km/h. And this condition is expected to remain on 13th, 14th and 15th of September. So fishermen are requested not to venture into Southeast, East Central Arabian Sea and also along and off Kerala, Karnataka and Lakshadweep coast. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान समीप नार्वेकार. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. फाटल्या 24 वरां भितर 94,000 केसींची नोंद करत भारतात कोरोना व्हायरस बाधित दुयेंतींचो आंकडो 47,54,000 पावला. 4 दीस फाटोफाट देशात दिसपट्ट्यो 90,000 केसींची नोंद जायत आसा. मजगती आतां मेरेन भारतात 78,000 परस चड कोरोना पिडेस्त ह्या व्हायरसांतल्यान मुक्तय जाल्यात. फाटल्या 24 वरांतूच 10 लाख चाचण्यो जाल्यात. भारतात एकाच दिसात 94,372 कोविड-19 केशींची नोंद जाल्या. फाटल्या 24 वरांत 1,114 जाणांक मरण येयल्ल्याची बातमी आसा, जाल्यार 78,000 वयर दुयेंती बरे जाल्ल्याची नोंद मेळटा. आतां मेरेन भारतान 47,54,356 कोविड-19 पॉझिटिव्ह केशींची नोंद केल्या. एक्टिव्ह केसी 9,73,000 पावल्यात. 78,586 जाणांनी निमणो स्वास घेतला, जाल्यार 37,02,595 पेशंट कोरोना मुक्त जाल्ल्यान तांकां नवी जीण फावो जाल्या. शेजारच्या महाराष्ट्रांतलो आंकडो सगळ्या राज्यां मदीं अजूनय वयर राविल्लो दिसून येता. 10,31,000 पेशंटांची महाराष्ट्रांत नोंद जाल्या. आंध्र प्रदेशाची आंकडेवारी 5,57,000 पावल्या. 4,97,000 हो तामिळनाडूंतल्या केशींचो आंकडो, जाल्यार कर्नाटकांत 4,49,000 केशींच्यो नोंदी जाल्यात आनी उत्तर प्रदेशांत 3,05,000ची मजल गाठल्या. कोविड-19च्या संदर्भात एकूण संवसाराची स्थितीचेर नदर मारीत जाल्यार दिसून येता पुराय संवसारात एकाच दिसात 3 लाखांचो आंकडो हुंपला.
संवसारातले एकूण केशी 2,89,00,000 पावल्यात. 9,24,000 जाणांनी जीव वगडायल्ल्याची जाल्यार 2,84,00,000 लोकांनी बरे जाल्ल्यान सुटकेचो श्वास घेतिल्ल्याची खबर आसा. युनायटेड स्टेट्सची आंकडेवारी 63,41,000 पावल्या. फाटोफाट आसा तो आमचो भारत. भारतांतल्या कोरोना केशींचो आंकडो 47,54,000 पावला. 42,38,000 हो ब्राझिलाचो आंकडो. रशियेंतले नोंदी 10,57,000 जाल्यात, जाल्यार पेरूचो आंकडो 7,10,000 पावला. गोवा 365 ब्युरो रिपोर्ट. ऑक्सफोर्ड युनिव्हर्सिटीच्या वासिनाचे क्लिनिकल ट्रायलीक ब्रिटीश प्राधिकरणान हयकार दिला. देखून ऑक्सफोर्ड युनिव्हर्सिटीच्या वासिनाची उमळशिकेन वाट पळयतल्या भोवतेक भारतीयांनी सुटकेचो श्वास सोडला. त्याचबरोबर ड्रग कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया कडल्यान ग्रीन सिग्नल मेळ्ळ्या उपरांत आमी आमच्यो चांचण्यो सुरू करतले अशें भारताचो भागीदार आशिल्ल्या सेरम इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडियान सांगला. कोविडचे चांचणेंत एकल्याचेर अनिश्ट परिणाम दिसून आयल्या उपरांत आघाडेचेर आशिल्ल्या ऑक्सफोर्डच्या कोविड-19 वासिनाचे विश्वासार्हतेचेर प्रश्नचिन्ह निर्माण जाल्ले. जाल्यार फार्मा जियांट ॲस्ट्राझेनिका जे ऑक्सफोर्ड युनिव्हर्सिटीचे बरोबरीन वासिनाच्यो चांचण्यो करपाक सोदताले तांणी मेडिसिन्स हेल्थ रेग्युलेटरी ऑथॉरिटीन मान्यताय दिल्या उपरांत कोविड-19च्यो चांचण्यो करतले अशें जाहीर केलां. एखाद्या व्हॉलंटरीक सादे लेगीत दुयेंस दिसून आयलें जाल्यार आपले वासिनाची चांचणी स्थगीत दवरतले अशें ॲस्ट्राझेनेकान जाहीर केलां. सुरक्षे खातीर एक स्वतंत्र समिती निर्माण केल्या. समितीन आपल्या तपासाचो निश्कर्श काडून युकेंतल्यो चांचण्यो परतून सुरू जावप गरजेचें आशिल्ल्याची MHRA कडेन शिफारस केल्या. DCGI कडल्यान 5वो बावटो मेळ्ळ्या उपरांत दुसऱ्या आनी तिसऱ्या टप्प्यांतल्यो ऑक्सफोर्ड कोविड-19 वासिनाच्यो क्लिनिकल चांचण्यो करतले अशें द सेरम इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडियान सांगलां. फार्मा जियांट ॲस्ट्राझेनेकान तांच्या ट्रायलींची घोशणा केल्या उपरांत रोखडीच ही बातमी आयल्या. DCGIन परवानगी दिले बरोबर आमी चांचण्यांक सुरवात करतले अशें SIIचो CEO आदर पुनावालान सांगलां. चांचण्यो पुरायन यशस्वी जाले बगर कसलेच निर्णयाचेर येवचे न्हय अशें ताणें ट्वीट करून सांगलां. चांचणेचो एक भाग म्हण गरजेची जतनाय घेवपाची सुचोवणी DCGIन SIIक दिल्ली. प्लॅन आनी रिपोर्ट दिवपाकय सांगिल्लें. गोवा 365 ब्युरो रिपोर्ट. मोपा विमानतळाच्या निमतान माडान म्हटल्यार मोपा एअरपोर्ट डेव्हलपमेंट अथॉरिटीन मोपा वाठारांतल्या पंचायतीचे अधिकार कोचून घेतल्यात. लोकांची फटवणूक चलयल्या. वाठारांतल्यो जमिनी घेवच्या आदी माडान परतून एकदा पुराय प्रकल्पाचो अभ्यास करचो. गोंयकारांनी खास करून पेडणे वाठारांतल्या लोकांनी ह्या प्रकल्पाच्या विरोधात उबे रावचे असो उलो मारतना गोवन्स फॉर दाबोलीम ओन्ली ह्या संघटनेन माडाक कांय प्रश्न विचारल्यात. पळयात. We would like to ask the Mopa Airport Development Authority whether a thorough study of the tabletop terrain at Mopa has been done and what kind of safety measures have they taken, especially in view of major accidents at two tabletop terrain airports in India, namely Mangalore and Kozhikode in Kerala. Mopa Airport Development Authority has demarcated the funnel zone at Mopa Airport. Or later on will they battle with constructions that will come within the funnel zone. They have taken over the powers given by the Constitution Amendment 73 to local government bodies, panchayats. They have taken over the powers of Kasarvane, Varkond, Shandel, Uge, Mopa. This is a total violation of the Amendment 73. We call upon the people of Goa in general and the resourceful people of Perne in particular to act together against these greedy vested interests, and unitedly we can save the future
of Goa and Goans. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसा उपरांत परतून एकदा येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. गोंयांत कोविड-19च्यो केशी वाडत चल्ल्या आनी सरकार स्कुलां उक्ती करपाची चिंतता. भुरग्यांचे, शिक्षकाच्या आनी स्टाफाच्या सुरक्षतायेची जबाबदारी सरकार घेतले हय? काँग्रेसीन प्रश्न विचारला. स्कुलां उक्ती केली जाल्यार ते कोविड-19 निमंत्रण थारतले अशें म्हणत काँग्रेसीन सरकाराच्या निर्णयाचो खर उतरांनी निशेध केला. 21 सप्टेंबराच्यान स्कुलांच्यो क्लासी सुरू जातल्यो अशें निवेदन करपी सर्क्युलर केंद्र सरकारान काडला. गोंय सरकारान ताका येवकार दिला. पूण हे तयारेचेर जायत्या जाणांनी चिंता उक्तायल्या. आतां काँग्रेसय सरकाराच्या ह्या निर्णयाच्या विरोधात रस्त्यार देवल्या. एके वटेन भलायकी मंत्रीच म्हणटा की दिसाक 1000 अश्यो केसी गोंयांत जावं येतात जाल्यार सरकार असो निर्णय कसो कितें घेवपाक शकता. भुरग्यांचो जे लोक आहा त्यांचो जिवनाचो प्रश्न आहा. आयज जगपाची गरज आसा, जगपाचे हेचेर जिवनाचेर, आनी आमच्या भुरग्यांक आमी त्रासान घालोवपाचें ना. शिक्षण आमी फाल्यां हाफ पोर्शन आमी फुडें व्हरूंक शकता, कितें करूं शकता. पण एखादो भुरगो, एखादो पेरंटाचो भुरगो ताका जर इन्फेक्शन जालें जाल्यार तेची जबाबदारी सरकार घेता काय कितें? सेकंड थिंग, सरकार काय जबाबदारी घेना. तेंच्यांनी स्कुलाक नोटीस धाडल्या पेरंटांनी अंडरटेकर दिवपाचें. जशें आमी हॉस्पिटलान दिता की बाबा ऑपरेशन केल्या उपरांत हांव जबाबदार ना, डॉक्टर बरोवन दिवचें पडटा, तशें हेंच्यांनी आतां ते लेटरां दिल्या की PTA कडेन सांगला आनी स्कुलान दिला की तुमी बरोवन दिवचे भुरग्यांक, हेचो जबाबदार आमी आसतले आनी आमी सो भशेन धाडटा म्हणून. सो हांव मागता की सरकारान हो निर्णय रिवोक करची गरज आसा. कित्याक आमचो सचत अपोज आसतलो. शेनवार मेरेन जाल्यार गोंयांत 749 केशींचो आंकडो हुंपला. ODP प्लॅनाच्या नव्या मसुद्याच्या विरोधात म्हापशे बोडगिणी शेतकार परत एकदा उबे रावल्यात. ODPच्या ह्या जमीन आराखड्यात घोटाळा जालो असो त्यांचो आरोप. एकय पावल उबारच्या आधी थळाव्या शेतकाऱ्यांक विश्वासात घेवचे, नाजाल्यार आंदोलन सुरू करतले, बळीराजान चिटकावणीच दिल्या. श्री बोडगेश्वर शेतकरी संघ म्हापसा आणि हेर शेतकऱ्यांनी आयतार दिसा ODPच्या जमीन वेव्हारांच्या विरोधात निषेध उक्तायलो. जमिनीच्या नोंदी भितर आमची आणि आमच्या फॅमिलींची नावां घालात असो त्यांचो आग्रो आसलो. सरकारान त्यांचे म्हणणे मानून घेतले ना जाल्यार फुडले कृतीक तोंड दिवचे पडटलें अशें तेंच्यांनी शिटकायला. पळयात शेतकारांचे म्हणणे. आणि ते जे कावन्सिलर जे आसा, म्हापशेचो MLA सुद्दां थंय कावन्सिलर आसा, ताका विचारपाक जाय आमी सगळ्यांनी, हे जे तूं कितें केल्लेलें हे तुजें मनाक पडटा, तुज्या हितून ठरयल्लेलें आहा की आमी शेतकारांक भाव फटयतले का म्हणून. आमकां जी नांवां जी आसा, आमची नांवां डिलीट केल्लेली आसा न्ही, नांवां रिस्टोर करीसर हे आमचें एज्युकेशन सगळे भाव गोंयचे भावांक आमी नांव पळोवया ते दिसा आनी सांगुया हे म्युन्सिपाल्टीन जो आमची नांवाची तेंचो जो म्हापसा म्युन्सिपल एरिया हे कावन्सिलर सगळे म्हापशारूच आसा न्ही, तेंचेर आमी जो पर्यंत हे हाडिना, दबाव हाडिना तो पर्यंत खंयसून मॅसेज वयची ना. तांकां भंय आसपाक जाय. कोणाच्या घरा कडेन गेले फाल्यां सकाळी, म्युन्सिपाल्टीची इलेक्शन लागीं पावलेलें आहा, व्हडले इलेक्शनाक सुद्दां तेंच्या घरा कडेन वचपाक तांकां काही आसपाक जाय. आमची नांवां डिलीट केल्ली हे प्रत्येक लोकांनी तांकां विचारपाक जाय. आज नांवां तुमकां 5 वर्सांक लागून डिलीट करपाक लागून दिवंक ना, तुमकां डेव्हलपमेंट करपाक दिला. आनी आज प्रत्येक नागरिकान आनी प्रत्येक शेतकारान आमच्या गोंयकारांक सगळ्यांक सपोर्ट केलेलो आसा आनी डेव्हलपमेंटाक सपोर्ट केलेलो आसा. हे आसा तुमकां रिक्वेस्ट आहा, तशें जी ह्या बुकाचेर आमची नांवां डिलीट जाल्ली आहा ती न्यू बूक करून परत रजिस्टर आमचो नांवां घालून परत करचो, ही एक आमची मागणी आसा. तर आयज ह्या मिटिंगान जमलेल्यांचे सगळ्यांचे हांव आभार मानता. गोवा 365 खातीर म्हापशेच्यान संदीप कामुलकार. 300 विद्यार्थ्यांनी आयतारा नीट आणि जीटच्यो परीक्षा दिल्यो. मडगावच्या दामोदर कॉमर्स कॉलेजीत परीक्षा दिवपाची व्यवस्था केल्ली. हाचे आदी कांय विरोधी पक्षांनी कोविडच्या काळात ह्यो परीक्षा घेवच्यो न्हू म्हण विरोध केल्लो, पूण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान तांचे मुखार दिमी मारिनासतना सगळे तरेच्यो सुविधा मेळोवन दिवन परीक्षा घेवपाचो निर्णय घेतलेलो. आयतारा मडगांवच्या केंद्रात 70 चले आनी 203 चलयो मेळून 300 विद्यार्थ्यांनी NEET आणि JEET परीक्षा दिल्यो. सॅनिटायझिंग, सोशल डिस्टन्सिंग, मास्कांचो योग्य वापर ह्या वेळार जाल्लो दिश्टी पडलो. तशींच विद्यार्थ्यांक कॉलेजीच्या वेवस्थापनान व्यवस्थीत मार्गदर्शनय केल्लें. परीक्षांची पूर्व तयारेची माहिती दिता कॉलेजीची प्रिन्सिपल प्रीता मल्ल्या. This is Vidya Vikas Mandal, Sri Damodar College of Commerce and Economics. This center, there are 300 students for the NEET exam. The exam will begin at 2 o'clock. It is from 2 o'clock to 5 o'clock.
but we have because of the social distancing and all the various norms, students have been asked to report from 11 o'clock. So students are entering, they are being checked, frisked, and they are being taken to the rooms. So everything is proceeding as per procedure now. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेंकार. वादळ आणि पावसान हजेरी लायल्या उपरांत आयतारचे राती कडेन ओरावले एक व्हडलो रूख एका घराचेर कोसळ्ळो. थाकाय दिवपी गजाल म्हटल्यार कोणाकूच दुखापत जाली ना, म्हूण हे सैमीक घडणुकेक लागून सुमार 1 लाखाचे लुकसाण मात जाला. घराचेर रूख कोसळिल्ल्यान लाखभर रुपयांचें लुकसाण जाल्ल्याचें घरधनी गिरीश बोरकारान सांगलें. घरार पडिल्लें झाड आनी ताच्यो खांदयो काडपा खातीर क्रेन आपोवची पडली. 9:30 सुमार झाड पडलें म्हणजे होळीचे सुकलेले ते पावसान फुगून ते मूळ हे जाले म्हणजे सगळे मुळा सकट पडले आणि घराचे समज 1 लाखा वयर समज डॅमेज जाले. आणि आमचो वार्ड कावन्सिलर ताका फोन केलो. तेणी समजून गिरीश बोरकर आणि तेणे म्हाका इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट फायर ब्रिगेड तांकां हाडले. ते येयले रोखडे येयले आणि ते हे जायना म्हणून मागीर ते हायड्रा हाडूंक लायली म्हणजे क्रेन ती येयली आणि ते आतां क्लियर करून हे केले. समज 1 लाखा वयर 1.5 लाख सुमार डॅमेज जाला सगळे. म्हणजे गव्हर्मेंटान आमकां कितें तरी हेल्प करचो. हय लोकल कावन्सिलर आमचो गिरीश आमकां सपोर्ट करता. तेज्या फाटल्यान गव्हर्मेंटान मातशें ताका हे करचो, आदार दिवचो. मजगतीं उजो पालोवपी दळाचो अधिकारी विवेकानंद भाटकार सांगता ते प्रमाण घरार रूख पडिल्ल्याचो 9:30 सुमार ताका कॉल आयलो. उजो पालोवपी दळ बेगोबेग ते सुवातेर पावलें. रूख व्हडलो आशिल्ल्यान कुडक्यांनी कापूनच तो कुशीक काडचो पडलो. 9:50 कॉल आयले की घराचेर झाड पडला ओरुल्यांक. म्हणजे आमी इमिजिएट टर्नआउट केलो थंय. टर्नआउट केलो आनी गेलो जाल्यार पळय जाल्यार झाड मातशें मोटें आसा पूण आमी ताका एक कट मारलो आनी मागीर ताका सांगलें कितें डॅमेज आनी जावपा नाका म्हणून हांवें क्रेन मागली. क्रेन हाडली आनी मागीर ते आमी सेफ करून सगळे सारके काडले. एस्टिमेट ओनराच्या सांगण्या प्रमाणे 1 लाखभर आसा ताका लॉस. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. आनी आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. त्या भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. सोशल डिस्टन्स दवरात, मास्क वापरात आनी सांबाळात भलायकी तुमची आनी शेजाऱ्यांची. मेळया परत पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.